Page number 20, A36. Papa, I'm so tumukurtay, I'm chemo de Jesu dartay, omukur kundin vasnakum, aplets jivitu kapitu, tu chekutu mektai zata, pavat viswas moku zarta, tu chekutu mektai zata, pavat viswas moku zarta. Bapache, putache, अनिपोई त्रोत्मेंचे नवीन आमेन आम जसुम्यान जेजु क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग अनिपोई त्रोत्मेंचो एक कोट तुमचे सव्यासु तुमचे सव्यासु मुझे बिनेनान बावनो तुमका माये मोगाचो योकारिता या मिसान वांटो गयोंचाक आईज जाऊन असा दुसरो दिस नोयनाचो भाग्यों दिनासाच्या नोयनाचो दुसरो दिस आणि आईज असो विषय दोललो असा स्फूर्ती जेजूचो पाठलाव करूंक म्हज्या पणीन भावनो आमी सगळीं जाणां जेजू फाटल्यान वेता ताचो पाठलाव करता पूण आमकां केन्ना केन्ना एक स्फूर्ती येता देव आमचे कडेन उलयता आनी आमकां आमचे दोळे आनी आमचे कान उक्ते करता आनी आमकां पोत्तून एक नवी दिशा दिवंक लागता हे भाशेन भाग्यों दिनासाच्या जिवितांत घडलें आयज आमी भाग्योंत ब्रिजीत ही एक मोटवाशी ती काजारी आसलेली मागीर ती मोटवाशी जाली आनी हे परी तिणेन आपलें जिवीत सगळ्यांच जेजूक भेटयलें तर तिची एक धूव कात्रीन ऑफ स्विडन ती एक सांत जालेली आसा तर म्हज्या भयणीन भावनो आमी पळयता कशे भाशेन देव आमचो परामोस कोत्ता आनी आमची काळजी घेता आमी तो ताका सहकार करूंक ना जाल्यार ह्या वेळार आमचे हात जोडून ताचे भोगसणें मागया हांव पातकी सोरपोदिता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत घेवन सदां सांगवार मारिये सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता तकल्यो बागून आशिर्वाद घेवया सोरपोदेदात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं मागुया बापा तुज्या पुताच्या कोश्ट मोरणाचो न्याळ करून तुजे कडेन एकवट लोले भाग्योन ब्रिजीदाचे काळीज खुर्सायिल्ल्या जेजूच्या वर्त्या मोगान तुवें पेटयले त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटय आनी कश्टवतल्या आमच्या भाव भयणी थंय काकडूत दाखोवन तिचे बरोबर जेजूचे सासणीक मोहिमेचीं भागीदारां जावंक आमकां फाव कर म्हण मी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन देवाचे उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया जेरेमियस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप सर्वेस्वराचे उतर म्हज्या कानार सादलें वच आनी हें उतर जेरुजाल्याच्या कानार व्हडल्यान सादय सर्वेस्पर अशें सांगता तुज्या तरण्यापणाच्या मोयपासाचो म्हाका उगडास येता तुज्या अकलपणाल्या दिसांच्या मोगाची याद येता अरण्यांतल्यान कमायस करून नासलोले जमनी जमनींतल्यान तूं म्हजे फाटल्यान आयली
इज्रायल सर्वेस्पराक संस्कार लेली पोरजा आसली ताचे पिकाचे पुर्तम फॉल ती ते कातलो तो गुन्यांवकार जातलो आनी ताका वायट जातेले पिकाळ देसांत ताची फॉलां खावंक आनी ताची गिरेस्काय भोगूंक हांवें तुका हाडली पूण तूं भितर सोल्ली तेदना तुवें म्हजो देस भोश्टायलो आनी म्हजें दायज कांटावलेचें करून सोडलें सर्वेस्पोरकूय आसा अशें याज्ञिकांनी कदींच विचारूंक ना सुमूर्त राखतात ताणी म्हाका ओळखूंक ना गोवली म्हजेर कळपले प्रवादी बालामाच्या नांवान संदेश सांगूंक लागले आनी मोल नासलोल्या वस्तू पाटल्यान गेले हें पळोवन तूं मोलबा वजाप जा तोटाक जा तोटाकून सारकेंच मोन हें राव उलयतात तो सर्वेस्पोर म्हजे पोरजेन दोन वायटां केलीं तांणी भुंयेरां मारलीं फुटकी आनी उदक दोरोना उपकारना तोसलीं भुंयेरां आनीक म्हाका जिव्या उदकाची जोरीक सोडलो देवाचें उतोरें देवाचें वळकार देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी तुजे सवे सर्वेस्परा आसा जिविताची जोर जबाब तुजे सवे सर्वेस्परा आसा जिविताची जोर तुजें बोलेपण सर्वेस्परा मोलबा इतलें उंच तुजें विस्वासपण कुपां पर्यंत पावता उंच उंच पर्वता सारकें तुजें प्रमाणीकपण समुद्रा वरी कोल तुजी निवाडी आमचो जबाब तुजें सवें सर्वेस्परा आसा जिविताची जोर कितलो अमोलीक देव मोग तुजो देखून मनशांची भुरगीं तुज्या पाकाट्यांकाल आसरो घेवन येतात तुज्या घोराण्यांतले सुबापणी तीं सगळीं दादोस जातात तुज्या गोडसाणेची घोसकोशी जोरींतले तूं तांकां पिवंक दिताय आमचो जबाब तुजे सवे सर्वेस्परा आसा जिविताची जोर कित्याक तुजे सवे आसा जिविताची जोर आनी तुजेच उजवाडान आमी उजवाड देखतां तुका वळखूंक पावल्या तांकां तुजो मोग सोदूं दाखय प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक प्रमाणीकपणान वागय आमचो जबाब तुजे सवे सर्वेस्परा आसा जिविताची जोर उद्गाराक उबी रावया बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दोनियां हांव तुका दिनवासतां कित्याक सर्गीचे राजाचे गूट तुवें लानाक उकटें केले सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं माते वा परमोणे
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या। शिष्यांनी लागीं सरून जेजूक विचारले, वोपारांनी तांचे कडेन कित्याक उलयताय? ताणें प्रतिपाळ केलो, कित्याक स्वर्ग राज्याचे गूट ओळखुचे देणे तुमकां दिल्ले आसा, तांकां येरांक ना, आसा ताका देव आनीक दितलो आनी ताचे माप बरोन ओत्तले, पूण ना ताका आसुल्ले पुर्यान ताचे कडले देव काडून घेतलो। देखून हांव वोपाऱ्यांनी तांचे कडेन उलयतां, कित्याक पळोवनूय तांकां दिसना आनी कान दिवनूय तांकां आयकना, न्हय म्हूण समजय ना। इजायस अशें आदींच सांगुल्ले तें तांचे सोवें पाडून येता, आयकून आयकून तुमकां समजचें ना, पळोवन पळोवन तुमकां दिसचें ना, कित्याक दोळ्यांनी पळयना जावंक, कानांनी आयकना जावंक, मनां समजना जावंक, आनी तांचे जिवीत बदल ना जावंक, आनी तांकां हांवें बरीं करिना जावंक। ह्या लोकांचें काळीज निबोर जालां, तांकां कानांनी सारकें आयकना आनी ताणें आपले दोळे धांपल्यात, पूण नदर आसलोले तुमचे दोळे आनी आयकून सक्ती आसलोले तुमचे कान भागी। हांव तुमकां खरेंच सांगता, तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी प्रमाणीक मनीस आशेले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना, पूण तुमी आयकतात तें आयकुनूय ते आशेले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये। वाखाणी तुका क्रिस्ता। एकलो भुरगो हुशार वर्षी, पूण बिलकूल अभ्यास करिनासलो। तो सगळें कोत्तालो, इस्कॉलान मस्ती कोत्तालो, दुसऱ्यांक पिडापीड दितालो। आनी एक दीस अशें जालें की तो घरा वेताना ताचेर एक मोटर येवन आदवलें, तो बिंपडलो, बेशुद्द जालो, हॉस्पिटलान व्हेलो। आनी हॉस्पिटलान सगळीं जाणां ताचो परामर्श कोत्ताली, आनी कोत्ता आसतना तो म्हणना हितून न्हिदलोलो आसतालो आनी लोक ताचे विशीं उलयताले। ते म्हणटाले देवान ताका कितलीं देणी दिलेली आसा, पूण हो भुरगो सगळें तें वापरचें आसतना वापरिना। आनी हेंच शुभ वर्तमान म्हूण हांवें तूं एके वतीन ताचे सरशीं सादलें जालें। दोळे आसून पळोवची ताका शक्ती आसून तो पळयना, कान दिलेले आसात ताका देवान, ताका समजणी बरी येता, पूण ती समजणी तो वापरिना। हें ताणें आयकलें, आनी आयकल्या उपरांत भितरल्यान ताचे मदें कितें तरी नवें जावंक लागलें, नवी स्फूर्ती आयली ताचे मदें। हे परी देव ताचे बरोबर उलयलो आनी ते मेरेन सान बरो जाल्या उपरांत इस्कॉलान हो सगळे परस एकदम बरे भशेन अभ्यास करूंक लागलो, पयलो नंबर काडूंक लागलो, आनी तातूंतच न्हय कितलीं देणीं देवान ताका दिल्लीं, सगळ्यांनी तो एकदम उत्तम जालो। सगळे जाण म्हणलें तूं खुशाल जाली, पूण हें कशें घडलें काय म्हणून ताका विचारलें। आनी ताणें सांगलें, त्या दिसा जेन्ना हांव अंथरुणार आसलेलो आनी हांव दोळे धांपून थंयसर न्हिदलेलो आसलेलो, पूण जागो आसलेलो, हें सगळें हांवें आयकलें। आनी त्या दिसा सावन म्हजे दोळे उकटे जाले, म्हजे कान उकटे जाले, आनी हांव आतां हे भशेन जियोंक लागलां। देवान दिल्लेली देणी हांवें देवाक दिली, आनी ताणें म्हाका ही शक्ती घोटाय दिली, आनी हांव आतां
कुरपेन बरोने की वो तीन सोकले बरे करूँक लागलो आसा। आदि हांव देवाक मानतालो पूण चोड स्वार्थी आसलो, ही स्फूर्ती म्हाका आयलेली आसा। हेच भाशेन भाग्यवंती नासाच्या जिवितानूय जालें। तो संवसारी पद्दतीनी आपलें जिवीत सारूंक सोदतालो पूण ताचेर तो अपघात जालो तेन्ना तो घरान न्हिदोन आसलो। ताणेन रोमांस पुस्तकां मागलेली, ताचे ओनियन हाडून दोन पुस्तकां दिली, एक म्हणजे जेजू क्रिस्ताचें आनी दुसरें म्हणजे सांताचें। ताणें तें भायर उडयलें पूण तिणें पोत्तून हाडून थंयचो दवरलें। कितें तरी ताचे मदें जालें आनी तो वाचूंक लागलो। आनी वाचतना ताका दोग जाण सांपडले, एकलो सांत दुमींग आनी दुसरो सां फ्रांसीस दे आसीस। हे दोगूय जाण आपलें जिवीत पयलें आपले वस्तूंगी जियेताले, पूण मागीर तांचे सोबें कितें जालें तरी आनी ते आपलें जिवीत जेजू पासत जियोंक लागले। आनी जेजू तांचो सगळोच जावंक लागलो, मास जालो आनी ते परी तांचे जिवीत ताका आदारून ते जियोंक लागले। आनी इतलें ते करूंक लागले की ताणें हें वाचल्या उपरांत ताचे दोळे उकटे जाले। तो म्हणूंक लागलो, ताणें तर हे भाशेन केलां जाल्यार हांयेनूय करूंक फावना, हांयें तेच भाशेन कोत्तलो आनी तांचे कितें उदेक कोत्तलो। कित्याक हांव संवसारांत म्हज्या वडपणा पासत जियेतालो, आतां हांव जेजूच्या वडपणा पासत बापायच्या वडपणा पासत जियेतलो। आनी हे भाशेन ताचें जिवीत सगळेंच बदल्लें, ताका एक स्फूर्ती आयली आनी ते मेरेन सावन जेजूचो पाटलाव ताणें खोलायेन करून घेतलो। पयणीणान भावनो, आमचे मदीं तशेंच जाता न्हय? आमी जेजूचो पाटलाव करता पूण केन्नाय केन्नाय देव आमच्या काळजांत आपलें उतर वंपता आनी ताका मागीर खूब फळांय जावंक लागता। आमी पळोवन आतां दुसरेच भाशेन पळोवंक लागता, जशे भाशेन देव पळयता ते भाशेन, आनी जशे भाशेन देवाक म्हजे सोबें पळोवंक जाय ते भाशेन हांव पळोवंक लागता। आनी हें अशें आमचें सोबें घडलेलें आसा न्हय? आनिकूय तें खोलायेन घडच्याक आयज आमी देवा कडेन भाग्यवंत येनासाच्या मध्यस्थीन आनी ब्रिजिताच्या मध्यस्थीन आमी मागया आनी तीं आमकां मदत करतलीं आमचें जिवीत अदीक खोलायेन जिवच्याक। सगळीं जाणां आमचे हात अशें उंटयेन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक संस्कारान जेजून आमी बरोवन येता। हांव कित्याक जेजू जावन आसा जिवीत आनी हें जिवीत आमकां प्रत्येक संस्कारान मेळटा। संस्कार भायर सोडटना एके वतीन आमी मोत्ता, सगले आमचे सरचे हात इतलें भायर काडटा, तें सगलें ताचें दवरया आनी नवें जिवीत जेजू सवें पोत्तून जिवंक ताचें सवें पुनर्जिवन जावया। प्रत्येक संस्कारांत आमकां ही संदी मेळटा। जशे भाशेन ब्रिजितान आपलें जिवीत जेजूच्या कोश्ट मरणाचेर न्याळून ती इतली सोशणिकायेची जाली, आस्त्या तोंडान ती सदांच भोंवताली आनी सगल्या जाणांक सवें ती खालती आनी दुलोप खाळजाची जावन जेजू सारखी उदीक आनी उदीक जियेताली। आमी तेच भाशेन जियोंक लागया। देव आमकां आपल्या एकवटांत दवरूंक आवडेता आनी आमी आशेता। तर ह्या वेळार ताका एकवटोन सगल्या संवसाराच्या लोकां पासून आमी मागया। ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरसाक लागून कितलेशें लोकांच्या जिवितांत घडटा, ताणें आमकां कृपा दिवची आनी हे कृपेन बरोवन देवाचो आनी जेजूचो पाटलाव आमी खोलायेन करचो म्हणून हे मागणें आमी आतां देवाक भेटोवया। सुरपुदेदरा आनी काकुळुत्सरा देवा, तुजे आख्य रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय। संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतले पासत तुका आमी प्रार्थना उबातना ती खोणवाळेन आयकून घे। यावचीत जाल्ली सुरू पेस्ट पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फाव ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता। हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणाधीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता। आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेचे बरेपणा खातीर फाव ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय। जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन।
पेज नंबर 31 सी 9 मुझा भणीनों आन भावनों मोजा नी तुमचे बलिदान आनी मागणी सोर्प दिता देवा बापाक मानता तुसली जा म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा भाग्योन ब्रिजिताचो उगडास करून वो योजना आमी तुका भेटयता ताचे वरवीं आमच्या पातकांचें बोक्षणें आमकां दी आनी आमची जिणेच्या दिसा दिसाच्या आडकोळींनी आनी ताळण्यांनी आमकां सासणांची सोडवण ते वाटेर आमकां थीर करून दवर तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची खाळ जावं बारुया आमी ती सर्वेस्पर आतां इबादत सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व उदेदार आनी सासणाच्या देवा सर्वकालीन सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सुर्गींच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भोक्तां पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखाणटा आपल्या अरोंबाच्या पवित्रपणांक तूं मनशाकुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां चाकोंक दिताय देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगा ती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता संवसार बोल्ला तुजें तुका जय जय सर्वेश्वराचे बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्रत्म्यांक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं जेजून उणो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो बापा ते आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सशणीक कोरोराचें हें रगत पातकांचें बोक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात ताचो गुड परगटुया तुज्या कोसा आनी मनोजीवा
बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि वो जिविताचो उंडो आणि सोडवणीची काल तुका समर्पित तुझे मुखार योग आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आम्ही तुका दिनवासता आणि जेजूची कूड आणि रगत शेवतेले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले जे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळयोंक फाव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तुजे पोती बागयोन झुजे बाकीन दोरमदूत आनी सर्व कालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगाता त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन जेजून आमकां मागणें शिकयलां तें ताका एकोठोन स्फुर्तीन ताचें म्हणया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातखां बगोस आनी आमकां ताणें पुडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस कांय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकादांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरदूतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं जेजूक एकोठोन ताची शांती आमी एकामेकांक दिवया देवाचे शेली संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेली संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेली संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं जेजूक आमी आत्मीकपणी शेवंक हे मागणें म्हणून ताका स्विकारया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळे वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका व्यंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा तुजे सोरशिल्लो कोट सोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका आमेन पेज नंबर 51 D8 Oh.
मागुया। सुरपुदिदा देवा आमच्या बो मोगाळ बापा भाग्योन ब्रिजिताच्या पोरबे दिसा ये देवीक जेवण आमी जेवणांत आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं आमच्यो मोती उजवाडाय आनी आमची काळजां मोगान पेटय अशें आमचें जिवीत खोतखोतीत अतरेकांनी आमी तुका मानता तसलें कोरण्यांनी बरो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन। सगळ्यांक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा देवान तुमचेर आशिर्वाद घालचो आनी उदीक आनी उदीक देवाचें उतर आयकून आमकां स्फूर्ती मेळची ताचें जिवीत उदीक आनी उदीक बाळगून दवरून आनी ताचे परमणे जियोंक सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं आनी सर्पुदिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन। लॉयलाच्या भाग्यो दिनासाक मागणें लॉयलाच्या भाग्यो दिनासा पवित्र आत्म्याचे कृपेन आनी आंकवार मारीचे राखणे खाल तुजें संवसारीक जिवीत सारकेंच सोदून आनी मन बदलून सगले काळजान तुवें जेजूचो पाठलाव केलो आनी बापाची वडान वड मोहिमा सोदून पवित्र सभेच्या चाकरेक तुकाच समर्पण दिलोय जेजूचे आत्यार जावन आनी ताकाच फुडारी कसो धरून पवित्र सभेचे सेवेक आनी सडवडणेच्या कामांक एक नवी जेजूची सभा तुवें घडून हाडली हे सगट आख्या मनशा कुळाक बापाचे एक व्हडतें देणे म्हूण वळखून ताका आमी काळजान थावन आर्गां दिता आनी आतां तुज्या पावलांनी चलूंक आमकांय तुजो आदार मागता तो जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यो दिनासा कडेन मागचें ह्या सगळ्या उपकारां खातीर आदी फुडेंच आमी जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक दिनवासता आनी तुज्या उतरांनी आमचेंय जिवीत देवाक समर्पिता घे दोनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज आनी सगळें म्हजें तितलेंय तुवें म्हाका तें दिलां तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन। वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा। देवाचे वडकार। पेज नंबर 232 U3